आता मेर्शी रोडा आणि तुम्ही पळयल्या मेर्शीच्या पंचायत अशा रीतीने झाडां जी वाढलेली आता ते कटिंग करता। हे प्रत्येक फावटीनी मेर्शी पंचायत आपले काम करता, बरें करता। तेंची एक दोन बायलां आसा ती सुद्दां न्ही रस्त्यार अशेंच वावरतात। कचरो कितें आसात ती जाल्यार सगळे व्यवस्थित काडप बिडप आसता तेंचे। पळया हो रस्तो तेंच्यांनी आतां कसो क्लीन केला तो आनी बरें दिसता आमकां येवपाक बिवपाक ह्या टायमाचो। कित्याक अशा रितीनी जर साफसफाई आसत जाल्यार लोकांक बरें दिसता आनी कचरो बिचरो उडयतना लोक चिंतून उडयतात की हांगासर बाबा इतली सफाई जाल्या म्हणून। आमचे मागणी आसा की मेर्शी पंचायत सदांच बरें काम करता अशें आमी दाखयता। कशे रितीनी हें झुडूप वाडलेलें आसा तुमी पळयलां न्ही, आतां अशें कटिंग जालें आनी ह्याच पंचायतीका फंड मेळ्ळा, बाकीच्या पंचायतीक फंड मेळना काय असो दुबाव मारता। आमचे चिखली पंचायतीचे तशेंच पार पडलेले आसा। कोण झाडां बिडां कापपाचें पळयना, इल्लेशें कापता आनी सोडून दिता। दाखयता तुमकां मागीर ही पंचायत एरिया, मेर्शी पंचायत एरिया। लोक पळया अशें कचरो भरून व्हरता आनी तरी आसतना लोक रस्त्यार कचरो उडयता। ती एकटी बायल पळयल्या तिणी रस्त्यार रावल्या बालदी घेवन आनी हेंचें काम इतलें बरें चल्लां, रस्तो कापप चल्लां। पळयता फोटो हें करता अशें शिकून मारता। व्हेरी नायस अशें पंचायतीचें काम चल्लां। खरें म्हणल्यार गांवांनी अशें पंचायतीन काम करपाक जाय। इट्स नायस। शिटी मारल्या उपरांत सगळे लोक आपलो आपलो कचरो हाडून असो दिता आनी ट्रकान ते लोक मागीर व्हरता। पळया कितलें बरें हें काम हें सकाळ फुडें येता, आठवड्यासून 2-3 फावटी पळया सगळो कसो लोक आपले आपले कचरो हाडून त्या गाडयेक दिता, ती नितळसाण करतात। तरी सुद्दां लोक इतले हे आसा, इतली सुविधा आसतना सुद्दां लोक रस्त्यार कचरो घालतात। कोणाक पळयता हांव येताना हेवटेनसून की रस्त्यार कचरो पळया आनी सगळे गाडी येयली की सिटी मारली की सगळे आपल्या घरांसून कचरो हाडून थंय दिता। बरी गजाल ही मेर्शी पंचायत। थँक्स फॉर सरपंच, सगळे मेंबर्स, तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं। स्वच्छता ही आमच्या गोंयांत आसता। पळय हो न्ही मेर्शी वाठारांत मेर्शी पंचायतीचें काम न्ही दर वर्सा हांव त्या रोडांसून वयता पळयता। तेंची मातशी पावसान अशी झाडां वाडली न्हू ते लोक न्ही ती झाडां कापता। फक्त पंचायत मिनिस्टर आसा ते मेर्शी पंचायतीकूच पयशे दिल्या काय आनी बाकीच्या खंयच्या पंचायतीन दिवंक ना। चिखली पंचायत तर न्हिदलेली आसा, खंयसरूच झाडां कापलेली दिसना। सगळ्या कडेन पंचायतीन न्ही पावस जुलय म्हयने पर्यंत येयलो की सगळीं झाडां काडूंक जाय, सगळे गटर साफ करूंक जाय, पूण ते करना। व्हडल्यो न्ही पंचायतीक ज्यो स्किमी आसा न्ही ते आनी म्युन्सिपाल्टीक त्यो स्किमी आसना। तरी सुद्दां न्ही पंचायतीचे सरपंच, सेक्रेटरी, पंच हे न्ही ह्या बद्दल न्ही कोणाकूच कांय सांगूंक वचना। काम चोर जाले ते, तांकां काम नाका करपाक, कामूच करपाक ना। कितले कडेन आज पेपरार सुद्दां येयला की अशी झाडां वाडल्या कारणान लोकांक जिवाक धोका आसा। गाडी येता फुडली म्हणून सायडीक गेलो जाल्यार तो आपटालो, तो पडूंक शकता जावं तो घुसपुटूंक शकता। कित्याक वेल बील हे सगळे हाडलेले आसा। कित्याक ती झाडां कापिना काय? रस्त्या वयली झाडां जशी कापली जाल्यार रोड रुंद दिसता आनी पळोवपाकूय बरें दिसता, लोकांक येता। हांवें पयर मेर्शीच्या रोडार वयताना पळयलें, खूब बरें दिसलें की ताका हांव दर वर्सा पळयता त्या पंचायतीन ती 2-1 बायलां आसात तीय कामां करता आनी पण तरी सुद्दां ते वयर नेवीचे मिलिटरीचे लोक आसा ते थंयसर कचरो बिचरो उडोवन लोकांनी येवन अशें कचरो उडोवन थंय घाण करता। तरी सुद्दां तेंची सफाई ते लोक आपल्या परीन करीत आसा, झाडां कापत आसता, सगळें कितें कितें करीत आसता। लोकांनी तितून दखल घेवपाची। आज आमची चिखली पंचायत मिनिस्टराची पंचायत ती, तरी सुद्दां मिनिस्टराची पंचायत, चिकोळणा पंचायत, चिखली, मागीर आनी हांगासर 2-4 पंचायती तेज्या वाठारा भितर ते एक्काय पंचायतीचेर तेजें लक्ष ना आनी ती झाडां बिडां कापिना आनी गर्दी जावन पडल्या। ते आड रस्त्यांसून आतां भितरल्यांसून वयता, एअरपोर्टार रोडाक वयता, जुंया वरसून भितर
जाल्यार त्या रोडाक सुद्दां सामके झाडां अशीं तेकल्या तेवटेन सुद्दां हॉर्न करीत हॉर्न मारता तरी सुद्दां झाडां कापपाचें करना। हांवें त्या पंचाक एकदां सांगलें ना ती म्हाका एरिया पडना, ही म्हाका एरिया पडना, ती बाजू आसा ती म्हाजी बाजू न्हू, ही बाजू आसा ती म्हाजी बाजू न्हू, अशें पंच करता आनी ती झाडां कापिनासतना तुमी बाजू पळयत रावता का काम करपाचें काम करता। पंचायतीन निवडून येवपाक तुमकां सगळे तेवटेन कोण आसा सांगा, तुजे हेवटेन कोण आसा तांकां बी सांगा म्हाका मत घालपाक, हें बरें सांगूंक मेळटा त्या पंचांक। आनी एक कापच्या वेळार ती म्हाजी बाजू ही म्हाजी बाजू अशें करून फालतूक हें करता। सरपंच आहा तो न्हिदलोला बिल्डिंगी बांदपाचे हितून आनी पाड पडलेले आसा सगळे पाड करून। आमचे रिक्वेस्ट आहा हेंच्यांनी खरें म्हणून जाल्यार पंचायतीच्या प्रत्येक मिनिस्टरान पळोवपाक जाय कोण एरिया साफ करूंक ना कितें ना, तांकां बाकीचे फंड दिवपाचे बंद करूंक जाय। जेन्नाच आमचें गोंय बरें जातलें आनी सुद्दां जातलें। आमी कॉन्सुलर आसतना कामां करूंक ना, आतां हांकां करपाक नाका, हांकां खंय अशें मेळटा पळय हाजेचो बटवो बॅगां खंय मेळटा थंय हे पंच आसता आनी सगळें काम पाड पडटा। रस्त्याच्या बाजूक साफ सफाई करप हें गरजेचें आसा। हेका लागून लोकांक कितले तरी पळयता आमी झाडाक आपटून तरी मरता, धाकटी झाडां आसता पण तितून हें जाता घुसपटूंक जाता। समोरची गाडी येयल्या जाल्यार त्या मनशाक घुसपट पडलो कोण फाटसून आनी एक कोणाची गाडी येता जालें ना तेजो एक्सिडेंट। हेकाच लागून पंचायतीन हें काम करपाक जाय अशी आमची मागणी आहा। सांत आंद्रेंतलो तो एक पंच पळय आसा रितेश का कितें नांव, तो तळ्यान देंवन काम केल्लें आसा। अशें थोड्या पंचांक काम करपाची इच्छा आसता पण बाकीच्यांक इच्छा आसना अशी साफसफाई करपाचें। म्हाका खरेंच बरें दिसलें, म्हाका कोणी रिपोर्टरान तेजो हें धाडलेलो की तो सकयल हितून तळ्यान देंवन साफसफाई करता म्हणून, बरी गजाल। पंचान सरपंचान हें खरें म्हणून जाल्यार आपली धाकटी एरिया आसा ते साफ करपाक हांकां हातीक मोड येता। अशें थोडेच रितेशा सारके थोडेच पंच आसा जांकां उमेद आसा की आपलो वाडो नितळ आसचो, मच्छरा पासून लोकांक सुविधा मेळची, मलेरिया डेंगू जावचो न्हू अशें थोड्यांक दिसता। थोडे कांय ना पडून वचूंक ना, पंच जाले म्हणटकीर व्हडले राजा कशें दिसता आनी वर्रात भोंवता, हटकूय ना लोकांक, इवन फोनूय उखलिना, घरा कडेन गेल्यार मेळाय बी ना, असली परिस्थिती जाला। मिनिस्टरान खरें म्हणजे जाल्यार फंड दिवच्या पयलीं इतल्या दिसा भितर सगळो रस्तो म्हाका क्लीन जाय आपूण भोंवपाक येतलो अशें सांगूंक जाय, तेन्नाच सगळें बरें जाता। हे रावता सुशेगाद आनी तांकांय आनीक न्हिदोंक दिता।